अंकल काय सगळ्यांना जाई पडते तसं बस गाडी एक बसतो इथे हवेत नाही पटलं गाडीवर बस बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. मोगाच्या नांव एक कुटुंब जावन ह्या संभ्रमाच्या दिसाक व्हड संतोशान ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आमी सर जमल्या. आज मनीस लेन्सी आनी जेसी वेगास आपल्या लग्न जिविताचो रुपयोत्सव आचरण करूंक ह्या वेदेशी आयिल्ल्यान लग्न एक मोगा सोबान मरता पर्यंत वंश बसलो पयस बान सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलेंकें संगाता रावत जिजूच्या सोडवणेच्या योजनांत भागीदार जाता म्हूण दिल्ली ती भास ह्या 25 वर्सांनी ती मोगान आनी विश्वासपणांनी जिवन भुरगीं बाळां देवाची देणी कशी घेवन आज तांच्या जिविताचेर आनी कुटुंबाचेर देवान ओतल्ल्या सद उपकारा खातीर अर्गां दिवन ती आयल्या. ह्या वखदाक आमी ह्या गड्या खातीर देवाक अर्गां दिवया आनी मुखल्या तांच्या जिवितांत देव तांकां आनी तांच्या भुरग्यांक राखोन दी आनी सांबाळून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगाचे लॅन्सी आनी जेसी बाय आनी मोगाचे न्हू आमचें मदलें हें अपुरबायेचें जोडें लग्ना जिविताच्या मोगाच्या समर्पणाच्यो जुबल्यो आचरण करता. मोगाच्या विश्वासपणाचो जुबल्यो आचरण करता आसतना तांचे सांगता तांच्या भुरग्यां बाळां सांगता देवाक आमी अर्गां दिवया. देवान ह्या फाटल्या 25 वर्सांनी तांचेर वतलेल्या सर्व आशिर्वादां पासून ताणें तांकां आपल्या विश्वासपणांत आनी मोगान सांबाळ्ळां आनी तसो सोमी आपल्या बासोवण्याक विश्वासी तसो सोमी तांकां आपल्या जिवितांत आदारान कृपेन भरून दी म्हूण मागया. आनी नितळ काळजांनी पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्या आमची पथकां आमी वळखून घेवया. सर्व संगता मागया. हांव पाथी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणी म्हजो गुन्यांव जाणून सांगता मनांत मनांत विचारून वायट आनी वायट सोडून हांवें सगळीं पात्रां केल्या होम स्वागतार
तूं सांगता तूं सगळ्यांत ह्या सगळ्या संस्कारांनी सगळ्या गुणांनी उठता आणि तुमकां हावा पयलीं म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या विनंती मागता सर परवेनार देव आमची खापूत करूं आणि आमची हक्कां बक्षून आमकां सस्ताच्या जिवितांत पावो. सर्गीच्या बाबा मॅन्सी तुझ्या पुताकडे जेसी तुझ्या दुवेक तुटानातलेले लग्नाच्या गाठीत तुम्ही एकवट आयले आहे आणि या 25 वर्षांनी तांच्या कष्ट आणि सुखामध्ये एका काळजाची करून तुम्ही तांकां सांभाळले आहे. तांचो प्रिती मोग अधिक निर्मळ कर आणि वाडय आणि आपल्या भुरग्यां बरोबर दिसान दीस अधिक पवित्र जावं एकामेकाक ती आदार दिवन आमच्या सोनिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या सुमे पवित्रत्वाच्या एकपणात जी एकाने राजवट चलयता सासोच्या ससना. भावा बहिणीनो, देवान संकाळलेली तुम्ही पवित्र आणि तकामकाची देखून कळवळाय दयाळायाचे दिनपणाचे मोवाळायाचे आणि ससनिकायचे काळीज तुमकां समजाय. एकामेकाक कशीन बरा आणि एकामेकाक दुर्संकारान आसा तरी
एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बक्षणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षण्या बरी जावं. पण ह्या सर्व शिगुणापरास चड तुमचे ते आसूंक जाय मोग हे शिगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटयता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करून. एक कुडीचे संगे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळना. ह्या शिवाय उपकारी मनाची कमी जाया. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या बोधपणा सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत लावन देवाक अर्घा दिया. उतरान जावन करण्यान जावन जे कितें तुमी करतात ते सकयल सोम्याचे सुचेनावी करा. ताचे मदींफाक देवा बापाक अर्घा दिया. देवाची उतर हे. सगळे तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका
तो जेजूचे सांग म्हणे जसो बापान तुजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावूंक गेल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाचे उतर हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. जेजूची उतरां स्पश्ट आयच्या दिसा जसी आनी लॅन्सी आपल्या लग्ना जिविताचो जुबल्यो आचरच्या वखदां आमी हांगासर ह्या जाग दंपती कुटुंबाची मोगाची ह्या जोड्या खातीर आनी ताच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या. जेजू तांच्या कुटुंबा जिवीत तांच्या लग्ना जिवीत भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन हें आमचें मागणें. कानाडी साहित्य काजारीची विशयांत एक चुटूक अशें सांगता मधुवे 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 सुंदर सुमधुर पदवे मधुवे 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 सुंदर सुमधुर पदवे ಹಲವರಿಗೆ ಇದು ಸ್ವರ್ಗದ ಕದವೇ ಆದರೆ ಕೆಲವರಿಗೆ ನರಕ ಇದುವೇ ಮುಸಮ ಕಜರೆ जिवीत सभारंक सर्गीचो समाधानेचो शांतीचो दरवट वय जाल्यार भोवतोड्यांक थंय हांगा हांव कित्याक हाचे खातीर अचानक शिकास जालो की जाली की सगळें म्हजें जिवीतच एकवट जालां न्ही की म्हणली बोगनासची सभारंकच्या मदें आसा. लॅन्सीक आनी जस्सीबाय आज देवान आशिर्वादांनी भरला आनी खंडीत जावन देवाक अर्गां दिवंक ती हांगासर आयल्या. आज कितें ती आचारितात या कितें तुमी आचारितात त्या विशयान थोडो आमी आठवड्यास नियाळ्या. लिओनार्डो दा विंची प्रख्यात कलाकार द फिएता कलाकार पळयलो लिओनार्डो दा विंची एकोडे एक थंयसर तो चित्रकला करनासतना तें पूर्ण करूंक आपल्या एका शिसाक तो आपयता. ताचें नांव फिडेलिस. फिडेलिस हें भितर तुवें कंप्लीट करीत जाय. फिडेलिसाक इलो आकांत जालो. येदो व्हडलो कलाकार म्हजो गुरू आनी हें भितर संपूर्ण करूंक म्हाका एका नेणाऱ्याक आपयता. तो कवचेलो सोमी हांव फावो न्ही आय एम नॉट द बेस्ट म्हाका कित्याक आपयताय तुमी हें भितर कंप्लीट करूं. ताका लिओनार्डो दा विंची म्हणटा आय नो यू आर नॉट द बेस्ट बट यू आर फिडेलिस. म्हाका कळीत आसा तूं बेस्ट न्ही म्हूण पूण तूं फिडेलिस तूं फेथफूल. फिडेलिस म्हळ्यार फेथफूल. तूं एक विश्वासी. तूं एक विश्वासी. आज लॅन्सी आनी जस्सी आपल्या काजाराचो लग्न जिवीत आचरितात. न्ही ती एकामेकाक 25 वर्सां ती एकामेकाक बेस्ट म्हूण सांगून भोव व्यक्ती उंच व्यक्ती उद्दीम व्यक्ती तालंतांनी भरलेली गुणांनी भरलेली म्हूण समोर ती काजारी जिणेंत एकवट ना ह्या देवान ताका सांगाता हाडूंक ना. आमी स मनीस पक्की आनी आमी परिपूर्ण न्ही आमी कोणूच त्या संवसारी बेस्ट नात. पूण आज 25 वर्सां उपरांत ह्या आल्तारींकार ती आयल्यात नॉट बिकॉज दे आर द बेस्ट कपल बट बिकॉज दे आर फिडेलिस. एकामेका फाटल्या 25 वर्सां सुखांत तशें दुखांत कश्टांत तशें आकांतांत ती एकामेका विश्वासी रावल्यात. एकामेका विश्वासी रावल्यात आनी आचर विश्वासी एकामेका थंय विश्वासी देवा थंय
आणि विश्वासी आपल्या मिसावांतले विश्वासी देवांतले कळली जावन तांच्या कुटुंबांत कळीत असल्याक सूर कश्ट आकांतामध्ये तांणी तांचो भवानी सांडूंक ना सूर तांकां कश्ट आयले रगलासात तांणी करूंक ना देवाक तांणी दुसोवंक ना आनी देवांतय ती विश्वास रावल्यान त्याच आत्ताळी कारण विश्वासपणाचो वो जुबलेवाच्या रूप हांगासर ती आयल्या विश्वासांच्या एकामेकांतय विश्वास रावल्यान कट्टी जावन तांकां कांय हांगासर कितें सोडून जावंक ना ताळण्यो तांकां जिणेंत येवनात ना हर एका जिणेंत ताळण्यो उणें पण तें आसताच पूण जाल्यार ताचे वयर जैत व्हरून ती एकामेका विश्वास रावल्या आनी विश्वास तांच्या मिसावांतय वसुबी दोगां भुरगीं तांकां फोव केल्यात रितीशा आनी रियोना ह्या भुरग्यांक बरें शिकप ते कितें आसा ते बरें वाग येतात एक आवय बापूय कशें आसुची आनी आपलें तो मिसांव कितें आनी तें मिसांव ती पाळण आसा विश्वास तांच्या मिसावांनी आसा आनी त्या खातीर हें जुबलेवाचें आचार जुबलेव आचार्यान करी जाय बायबलांत जुबलेव आचार्यान करी तें सांगलां गे ना मागीर तुमी हांगा आयल्या गम्मत करया बायबलांत सांगलां जुबलेव आचार्यान करी जाय म्हूण सांगून लेवीशास्त्र बुकांत 18 अध्याय आनी 19-19 अध्यायांत खूब स्पश्ट तरान जुबलेव म्हळ्यार कितें आनी जुबलेव कशें आचार्य तें सांगून थंयसर सांगलां जुबलेव म्हळ्यार कितें आनी जुबलेव कशें आनी केन्ना आचार्य बायबलांत सांगलां 7व्या दिसा 7व्या म्हयन्याक 7व्या वर्सा आनी 7 म्हणजे 49 इयर्स जावन 50 इयर्स जातना तुमी जुबलेव आचरूंक आसा जुबलेव म्हळ्यार कितें जुबलेव म्हणलो तो वर्ड योबेल म्हळ्यार हिब्रू वर्ड आतां शब्दांत येता योबेल म्हळ्यार कोंब पुंगतात न्ही संभ्रम कोंब पुंगतात आमी हिंदू भावांनी थंयसर आनी कोंब पुंगचे आमी पळयला तांच्या मेरवानी करतना म्हाका व्हडलो एक कोंब पुंगतात कोंब म्हळ्यार संभ्रमाक थंयसर सुरू जालो म्हूण सांगनात संभ्रमाची सुरवात कोंब पुंगसो आनी 7व्या दिसा 7व्या म्हयन्याक 7व्या वर्सा 7 म्हणजे 49 इयर्स जावन 50 इयर्स जातना तुमी कोंब पुंगा आनी देवाक अर्गां दिया आनी जुबलेव तुमी आचाराय पूण जुबलेव आचाराच्या पयलें थोड्यो रेग्यो नियमां तुमी पाळूंक आसा म्हणजे स्पश्ट जाता आनी आतां 5 शब्द तुमी ह्यो 5 शब्द तुमी उडास दवरल्या पुरो तुमी विसरल्यार म्हणली हे 5 शब्द पयलें जावन आसा जुबलेव म्हळ्यार कन्नडांत म्हणटा स्मराणे आमी उगडास काडूंक आसा पण थंयसर इस्रायल परजेक देव जुबलेव आचरूंक आपयता आनी म्हणटा लेवीशास्त्र बूक 18 अध्याय 19 अध्याय तुमी वाचता पयलें तुमी उडास करा तुमकां देवान कितल्या कश्ट आकांतांतले तुमकां हांगासर इजिप्तांतल्या गुलामपणांतले भायर हाडून तुमकां आज हांगासर तुमकां तुमचो जागो दिला साबार करकां इजिप्तकाराच्या रायाक आनी ताच्या कुळयेक धाडून तुमकां तांकां सुटका दिली 49 वर्सां तुमी पयण करतना तुमकां उणें पडले तवळ जेवंक नासले तवळ तुमकां मान्ना दिलें खावंक दिलें आनी तुमी देवाचो विरोध केले देवान तुमकां सांगूंक ना देवान तुमकां सर आशिर्वादांनी भरला असो उदास तुमी काडा आनी देवाचेर भरवसो तुमी दवरा लॅन्सी आनी जस्सी फाटले 25 वर्सांचेर तुमी जर नदर जाल्यार खंडीत जावन सबार कश्ट आकांत आर्थिक अडचण्यो एकामेका थंयसर थोडे संशय तें पुरो आयला जावं पुरो पूण देवाचेर तुमी भरवसो दवरल्यार देवान तुमकां आशिर्वादांनी भरला आनी आज इतल्या गद्दाळ्यान हो जुबलेव आचारांक तुमकां फोव केला आयले वर आमचो कोंकणी प्रख्यात साहित्यीक पद्र्याग फादर प्रशांत माडता आयकलां तुमी भोव नमनेचो लेखक तो कोंकणींत आनी कन्नडांत ताणें मस्त लेखन आनी बूक बरयल्यात ताका राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळी सबार वर्सां पयल्या राखण्यार तो एक लेखन बरयतलो किटाळांचो आनी किटाळांत
लग्नाची एक विशांतकाने कशें बरयलें हर एक लग्नाचें जिवीत बरोवशाचें विधान मोगाच्या विधानाक आराम जाता मोगाच्या विधान उत्ता आतां सांगचें नाका ताणें सांगलें मोगाचें विधान तितकें इंग्लीश बदला म्हणटा ताणें म्हणचें मोगाचें विधान अशें आसा मोगाचें विधान हें म्हज्या मोगा तूं कितलो बरो म्हजो सगळो मोग तुका पळोवप सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या शब्दान आनी सगळ्या म्हज्या सत्तेक समेत वस्त प्रास सर हांव तुजो मोग करता एकामेका म्हणचें की तूंचो म्हजो गुप्त गुलाब फांत्या परचें नेकेत्र काळजाचें पलगण आनी सुवर्णाचें मंदीर येदोळ मोग केल्ल्याक तुज्या मोगा खातीर येदोळान कोण असो मोग केला बरें तांकां सगळ्यांक हांव सांगता आनी आसपास तुजो मात्र मोग करता वारें येवं दी वादळ उठोवन दी वो संसार वयर पर्यंत जावं दी आमचो मोग शाश्वत हें काजराच्या दिसा काजर जावन एक 2 या 4 या 10 वर्सां जाताना मोगाचें विधान स्लोली दुखीचें विधान जाता प्रशांत म्हणटा दुखीचें विधान आनी ताचें दुखीचें विधान कशें आसा हे भेऱ्या तूं ह्या बरी करूं म्हूण हांवें चिंतूंक ना तुका विसरून कडल्या सुखी खातीर हांव म्हाका कांटाळटा दूख धरता आनी तुका रसली सूख करिना म्हूण हांव भास दिता आमचे मदें आसलो म्हणून मोग आज कितें जाता दिपावळीच्या शेळेंतल्या पटरांतल्या पाटाची बरी पुसूक जाला आळेपा कितें बा म्हणलें ती वगाळ उतरां आज कित्याक गाडी शिरापणच्यो पाटाच्यो जाल्यात आमची स्थिती आज अशी कित्याक जाल्या ह्या स्थितीक हांव कारण ओगता येरीच्या जिणेंत हांव पयस रावून पयलींचे बरी खऱ्या मोगान जेवंक प्रयत्न करता वो म्हजो अपराध वो तुजो अपराध वो दोगांयचो अपराध आमी सबारपणाचे काजर जिवीत मोगाच्या विधानांत आराम जाता खंय आनी दुखीच्या विधानांत आखेर जाता खंय फादर प्रशांत म्हणटा पूण तशें जाय नजो आनी तशें जावंक साध्य ना जर तर साक्रामेंतान तुमी जोडिल्ली भास तुमी उडासाक लागल्यार मोगाचें विधान जाल्यार दुखीचें विधान आनी मोगाच्या विधाना मदें आनी एक विधान येता उबे दोतोली बरोवसेचें विधान आनी बरोवसेचें विधान कितें म्हणटा कश्ट आकांत मोग इल्लें दूख इल्ली पिडा इल्ली शिडा हें चोर आसल्यारय मोदें थंयसर एक बरोवसेचें विधान आमचे खासदारी जिवीत 25 वर्सांचे 50 वर्सांचे मोगाचें तो विधान जायचें आळे पा तशें पा अशें पा पात्यापराचें नेकेत्र काळजाचें बंधन सुवर्णाचें मंदीर तें आशेचें पिशेंपण पूण दुखीचें विधान वर्तवून दुखीच्या विधानांत तांकेर जाल्यार तें दुरान उरता मोगाचें विधान आनी दुखीच्या विधाना मदें बरोवशेचें विधान आज न्ही फाल्यां देव आमच्या सांगात आसा देव आमकां राखता म्हणलें थंयसर देवान वावरताना बरोवस आसल्यार खासदारी जिविताचें तें विधान बोसोबीत वेता आनी जर तर तुमी स्मरण करतात देवाचो उडास करतात देव तुमकां आशिर्वादान करता आनी दुसरो शब्द संतापा स्मरण जाल्या उपरांत इस्रायल प्रत्येक देव सांगता जर तर देवान तुमकां केल्ल्या इतल्या बऱ्या कामा खातीर आनी आशिर्वादा खातीर तुमी देवाक विरोध केल्या जाल्यार तुमी दूख पावा इस्रायल परसा देवाक विरोध केली बाल देवाक तांणी आराधन केलें थंयसर एक वस्त्राची मुर्ती करून तांणी थंयसर ताका आराधन करून सुरू केलें देवाक तें पुरपुरली मोयसेक तें पुरपुरली आमकां कित्याक हांगासर हाडलाय तुवें आमकां इजिप्तांत आसतना कितलें खावंक शकता सांगलें हांगा कित्याक हाडलाय पुरपुरली देव म्हणटा ना तुमी म्हजे तोंड पयस केल्यार हांव तुमच्या सांगत आसलो तुमी दूख धरा जर तर देवाक तुमी पुरपुरल्यात एकामेकाक तुमी पुरपुरल्यात तुमकां आज जुबलावाच्या वर्सा आनी ह्या दिसा एकामेकाक आनी देवा लागीं तुमी दूख धरूंक आसा दूख पावोवंक आसा आनी ताच्या उपरांत चड व्हड जावंक आसा संथाना दूख धरल्या उपरांत तुमी एकामेका राजी जावंक आसा देवाकय राजी जावंक आसा एकामेकाकय राजी जावंक आसा जर तर तुमचें तें कितें सोडून आसा अविश्वासी तुमी जाल्यात रागान तुमी पेटल्यात एकामेकाक दुखयला तुमच्या कुटुंबाच्याक दुखयला आवय बापायक मांव मावाक तांकां तुमी दुखयला आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आनी ह्या जुबलेवाच्या दिसा तुमी परतून संथान जावंक आसा दूख पवल्यार पवना कितें तुमी दुखयला तें तांकां पाटी दिवंक आसा आनी मोग तुमी करूंक आसा आनी चवथें सन्मार्ग
ताच्या उपरांत येदोळकाची जिणी जाली आनी मुक्ती जिणी आमी बरी करून जियेत गेले हांव देवाचेर बसोवन आनी एकामेकाच्या मोगान आमी जियेत गेले हांव म्हणून सांगता इस्रायल पंथाक सांगता आनी मुखार तुमी परतून बरी जिणी जियेया आनी निमाणे संभ्रम स्मरणे संताप संतान सन्मान जाल्या उपरांत मात्र आयचे कोंबुचे गद्दळाय जेवण रिसेप्शन फुलां तुरे बँड वाजप संभ्रमा त्या धर्माच्या संभ्रमाक उरतो अर्थ येता लॅन्सेनी जस्सिवाय देवा तुमकां आशिर्वाद बरला मुक्तीची खंडीत जावन बरी ती तुमची जावं प्रायवेट जाणा आंगातली सकत उणी जातली हात धरक जातले पांय तितके वांकडे वेतले तोंडार मिरयो पडटल्यो आनी पयली आसली ती सोबाय कुडीची आनी मोतीची ती उणी जातली आनी तेन्ना तुमकां आनी चड देवाची आनी एकामेकाची चड तुमकां थंयसर चलावळ जावंक आसा साहित्य कडेन पळय सुवीत करून सांगता हेण्णू कशें एका संवसारांत संवसार ಎಂಬ ಬಂಡಿಯಲ್ಲಿ ಗಂಡು ಒಂದು ಗಾಲಿ ಗಾಲಿ ಮನೆ ಚಕ್ರ ಸಂಸಾರ ಎಂಬ ಬಂಡಿಯಲ್ಲಿ ಗಂಡು ಒಂದು ಗಾಲಿ ಹೆಂಡತಿ ಇನ್ನೊಂದು ಗಾಲಿ ಈ ಬಂಡಿ ಮುಂದೆ ಸಾಗಬೇಕಾದರೆ ಪರಸ್ಪರ ಗಾಲಿಗೆ ಹಾಕಬೇಕು ಗಾಳಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಎಂಬ ಗಾಳಿ विश्वास ಎಂಬ ಗಾಳಿ एकामेका मागणे म्हणली गाडी जर तर वो श्वास तुम्ही घेतलो खंडीत जावन देव तुमकां आशिर्वादाने भरतलो तुळ्यात एक संन्यासाने उप्परिगेता इल्लित्तंडला उप्पु दांते आवांत माळयेचे घर बांदल्यारे त्या घरा भितर जर मीठ ना जेवणाक रूच ना आमचे ती कितलेंय आसूं दी जर तर पूर आसून एकामेका थंय मोग ना समाधान ना थंयसर एकामेका सोड धड ना त्या कुटुंबा जिवितांत संतोष ना खंडीत जावन समाधान संतोष मागणे तुमचे थंय आसूं देव तुमकां आशिर्वादाने बरो तुमचे जुबलावाचें वर्स कितें तें 25 आसा 50 दैव म्हणटा तें जावं आनी देव तुमकां सदांच मापान आशिर्वाद गावो जुबल्यो जावं संभ्रम आनी वो संभ्रम अर्था पर्यंत जावं देव तुमकां आशिर्वादाने बरो आमेन. मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणांकन तुम्ही एकामेकाक दिवंक वयतात ताचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालून जसे तुका म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची गुणांकन ही मदीं तुका परत्यान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. लन्से म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची गुणांकन ही मदीं तुका दिता ही मोदी परत तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आणि आमची मागणी सर्गीच्या बापाचेर आदार दवरल्या. सभेच्या सर्व केल्याने भगवंताचे बी एका ख्रिस्ती प्रजेच्या कुटुंबांनी आणि तांच्या काळजांनी ओंपून तुझ्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान तांकां बरमून आमी मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आज रुपयोत्सव आचरण करच्या लेन्सी आनी जेसी ह्या जोड्याचेर तुजी विस्तार आशिर्वाद घाल. तांच्या मुख्या वर्सांनी तुजो मोग आनी दया तांचेर दवर. तांणी तांच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत विश्वासीपणे जिवून बऱ्या भलायकी सवेक जाय आसली सगळ्यांनी तांकां तूं फावो कर आनी तांच्या दोगा भुरग्यांचेर भविश्य फुलय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लॅन्सी बापू आनी जेसी आंटी हांच्या मोगाच्या कुटुंबादारां खातीर आमी मागता. तांचो सहकार आनी मोग ह्या जोड्याक सदांच लागून दी.
तांकां सर्वांक जिणेचो संतोष समाधान आनी बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता आमच्या कुटुंबात देवादीन जाल्ल्या सर आमच्या कुटुंबाच्या संध्याक सस्याचो विशय लाभय म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानात भाग घेतलेल्या आम्हा सर्वांनी ह्या आचरणाचो जावचो संतोष सदांच आमचे थंय आसून आमी एकवटाची विस्वासपणाची आनी मोगान भरलेली कुटुंबां बांदून हाडून आमकां सर्वांक तुजी कृपा मेळोवन दी म्हूण आमी मागता बाबा आमचे मागणे आयक आमचे कसकी गरजा बसोत एकडी मौनपणान मागया सगळ्यांच्या भोव देव बाबा लॅन्सी आनी जेसी ह्या दोगां जाणां तुज्या भुरग्यांक तुवें सांगात हाडून लग्नाच्या बांदान एक करून फाटल्या 25 वर्सांनी तांचेर भुरग्यां बाळांच्या देण्या मरिफात आशिर्वादीत घालून तांचे कुटांब बेसाबाणी भरल्या पासत तुका आमी आयच्या दिसा दिन वाचतना तांच्या मुखल्या दिसांनी तांणी ह्या एकामेकाच्या प्रिती मोगांत वाडून आनी सांगातच कुटुंबा जिविताच्या विरोधाच्या सर्व अडखळींचेर जैत व्हरून एक मजबूत भाग्यवंत कुटुंब बांदून हाडून आनी ह्या मरिफात तांच्या भुरग्यां उदेशी तांकां संतोष समाधान प्राप्ती मेळ्ळे शंकर हे आमी मागता तुज्या मुखार पुता जेजूचे नांवी देवांच्या बापा तुझ्या भुरग्या लॅन्सी आनी जेसीच्या लग्नाच्या रुपया उत्सवा दिसा
तुका अर्दां दिवन आमी समर्पित हांव तो यज्ञ कडवळायेन तूं मानून घे जावं तो आमकां शुभम शांतीची आनी संतोषाची सदां वावतीज हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परांच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्वेदर आणि संस्थाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व त्यांचे क्रिस्तांच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिनवासून फावो हो काही गणितीसो आणि आमच्या फायद्यासो जेजू वरवीं उगडापा जाल्लो मोग तुजो आसतो तुज्या भुरग्यांक वळखून दिताय आनी तांची काळजां संतोषान भरताय जो काळा आदीं हांव तुजो पूत तसो आतां काळांत जल्मला दैव सैमात तुजे सर्व महिमेवर कोणाक दिश्टी पडनासलो आतां आमचे सारको जाल्लो आमचे मदें तो दिश्टीक पडलो फटले दिरसना आपणा सवय उबारून नव्यान तुका संपूर्ण एकटा आमच्या सांडून गेल्ल्या पातकी मनशा पडा तुज्या सुखाच्या राजान पावून सर्गांत आयला जेजू देवून देखून सर्गेच्या देवदूतां सांगात आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रस्ता तुका बागणटा कित्याक तुजें नांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सत्यान सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता उदेतिराम अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटवणी करच्या एक खास वर्सा तूं समयत आसाय देखून बापा हलतेपणे मी मागणी करता तुका पेटोवच्या कमी हड्ड्यांत दिलेली त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगसंख्या तूं पवित्र कर ताची साधना पाडून आमी संस्कार संग्राम तो पराधीन जालो ते राती ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वचून तो पडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पाची तेच तरेच्या मंदतच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातल्यान पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें बारोवन दिलें हें म्हज्या उगड साकराक भावार्था स्वरूप वर्ग तुझ्या जीवन
असो, तुझ्या पुतान सोसलेल्या कसल्या मरण असो, ताच्या अनंतरी पुनर्जिवनपण असो आनी सरकार सज्ञ असो, आमी भक्तीपणे विलास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हेंची विधानी पवित्रपण दिता, तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलीन आपल्या मरणांत तुजी इश्टाका सोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिसता आनी त्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी ज्यो समेत आमी एक कूड आनी एक आत्मो जावन कोडलेले. तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मागीर भोव भगवंत आमकां मरयेच्या तिसोपती भगवंत झुजेच्या तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायसां आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणे सुवादार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास करता. बाबा, ह्या बरे वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करूंक आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसिसांच्या भगवंत बापा, पिटा पावलांच्या गोळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गोळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परचे संगती ह्या संवसारांत तूं वर्सभर तुजे पवित्र सभेक भावार्था आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे उजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कळवळ्या बापा, संवसारांत पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां परवसो आसा. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा आमच्या काळजा मनांत दवरून लग्न जिविताच्या 25 वर्सांपासून तो देवा करदान दिवन सोमी आमचे कडेन मागणे सांगता. मागया आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे विशीं सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर तुगेल्या शिकाव तशें आमची भातमाळ कर आनी आमकां काळी करून दिवं नाका, पूण वायटांतलें सर्वेस्परा सुरवाईकांतली आकांतांतली आणवरांतली पिढीशिडेंतली आमकां निवार. दया करून जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्वेचे भाग आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवचन केल्याक आमकां तुज्या उदका कोणतीसर पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता, तुमची शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाकाचेर दिश्ट घाल. तुज्या खुशे करून शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येते राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती पाठया. Sunset,
सुमी जेजू क्रिस्त आपल्या बसवण्याक विश्वासी आमी कडच्या बसवण्याक विश्वास रावूंक आधार दिता. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सुमेस्त सुभागी सुम्याक येवच्या भावना तुज्या उदकान समाधान भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्ताच्या सर्गेच्या बापा या पती पत्नीक लॅन्सी आनी जेसीक आपल्या भुरग्यां आनी इश्टां बराबर तुज्या कुटुंबाच्या जेवणाक बसून तुवें संतोष भरीत केली. जेजूच्या मासा रक्ताच्या या जेवणान तांचो काळजांचो एकवट दिसान दीस अदीक तीर जावं धिरान आनी संतोशान तुज्या आज्ञाच्या मार्गान ती चलूं आनी शेगी सर्गेच्या जेवणांत बराबर वांटो घेवन पावूं क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. विशेष आशिर्वादाक तकली बागयात सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागूं. तुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर्वद्वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवय सदां आसूं. वचून या क्रिस्ताची शांतीन कुडपेन मोगान तुमकां धाडटा. लॅन्सी आनी जेसीबाई हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान तुमकां लग्ना जिविकाच्या रुपी उत्सवाचे उल्हास शुभाशयी परबी फाटयता. देवान तुमकां 25 वर्सां पयलें एकामेकाची वळख करून दिवन सांगात हाडलें. फाटल्या 25 वर्सांनी तुमी एकामेकाक विश्वास रावल्यात मात्र न्ही देवाक तुमी विश्वास रावल्यात. बाप विरेशान त्या विश्वासपणा विशयांत शर्मावार सांगलें. आनी आज हें विश्वासपण हो मोग तुमचे मदलो संबंध संभ्रमत आसतना
भुरग्यांपणाच्या देण्यामुळे फातर तुमचे कुठान दादोसपणान भरला कितेंच तुमच्या जिवितांत उणें करनासतना हर एक रितीन तुमकां ताणें सांबाळून गेला देखून तुमचे पासून देवाक गरज दिता आसतना तुमी तुमच्या ह्या लग्ना जिवितांत जायतें बरेंपण देवा मुखार केलां जेसी पळय आतां प्रस्तूत इस्रायलांत आसा तरी आमच्या फिरगस कुटुंबां जावं दी दुबळ्या धाकट्यांक जावं दी थंयसर आदार दिवच्याक ती जायती बाब सांगात लॅन्सी फिरगजेंत सगळो सांदो आसा सांगात कुंगारवांच्या विशेष मणियारांच्या आतां ग्रुपांत आसा आनी अशें विविध रितीनी कुमो करतात तांचे दोगां जाण भुरगीं जाल्यार वैश्य आसून आतां आयस वयात आसून वावर करतात कुमो करतात देखून ही गरजेक लागीं आसचें पुना अशें फिजिकली जाल्यार ही गरजे लागीं आसचें आमच्या तोट्याच्या लागीं आसा थोडे तरी तोटान उदक चड येता जाल्यार सांगता ते आमकां फोन कर मात्र ही गरजेक लागीं आसचें पुटां देखून तुमकां चड बरें पडटा आनी ह्या संदर्भांत तुमच्या मोगाचे फादरा बांदसर आयल्यात तांचो उपकार भोगता हेचे शर्मा सांगलेलो फादरा कारवार दीस येसो बाप विरेश प्रस्तूत तीर्थाडे फुडगणेचो विगार जावन आसात तांचो उपकार भोगता म्हज्या उजव्याक आसा बाप प्रकाश ताचो भाऊ आसा इस्रायलांत बाप संतोष ताचे सांगता जायते वावर करता देसी बाय हांगासर बाप प्रकाश हांगासर आसात प्रस्तूत आमच्या जेल रोड आसच्या तांच्या कोब्यांत बसते करून आसात तांचो उपकार भोगता सभाकाचे ते संपादक जावन आसा तांचो उपकार भोगता बाप फेलिक्स आसा आसाम दीस येसो वावर करून आसा हांगासर ते रजेर आयल्यात आनी येवचीच कितें हांगासर पावल्यात कितें संतोशाची गजाल भलायकी तितली बरी ना परत टेस्टाक वचपाचें पडटा जाल्यार हांगासर आयल्यात म्हाका तांचो उपकार भोगता आमचे मदें आसा हॉस्पेट पत्राचो हॉस्पेट फिरगजेचो विगार बाप ग्रेगरी हांगासर आसा तांचो उपकार भोगता बाब रॉनी आसा गंटल पेटे फिरगजेचो हे पुरा इस्रायल टूर आयला जेसी बँकांक बरें गाण सुद्दां आसना रॉनीचो उपकार भोगता मोदी आशिर्वादीत केल्ल्या आमच्या प्रिंसिपल पदाचो उपकार भोगता हांगासर येवन तांचे पासून मागलेल्या सैऱ्या धैर्याचो गायन गायलेल्या गायन मंडळाचो सर्वांचो उपकार भोगता आनी देव बरें करूं सांगता.